Like, subscribe, and get notified. वॉटरफॉल हे जे आहा पळय न्ही लोकांनी प्रिकॉशन्स घेवची. वॉटरफॉलाचेर पावसांत कोणीच न्हांवपा खातीर देंवचें न्ही, तें फक्त पळोवपा खातीर आसता. लोकांक उमेद जाता आनी लोक न्हांवपाकूय देंवता. इट इज अ टू रिस्की. ती आमकां म्हणजे सगळी कडेन प्रत्येक वॉटरफॉल काय सरकार सेक्युरिटी आनी हें तें दवरूंक शकना. पण हांव लोकांक आनी ट्युरिस्ट येवपी आव्हान करता, ज्या ज्या जाग्याचेर रिस्की आसा थंयसर डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या वतीन आमी बोर्ड जो आसा पळय न्ही, इट इज अ रिस्की टू फॉर द स्विमींग म्हणून जो आहा तो बोर्ड आमी लायतले. थंयसर लोकांनी देंवचें न्ही. फायर डिपार्टमेंटाकडे डायव्हर्स नाशिल्ले, तितून खूब प्रॉब्लेम जातले. इवन आतां असले इन्सिडंट वॉटरफॉलांचेर आनी हेचेर जाता तेन्ना डायव्हर्स बीन आसना. डायव्हर्स जे आहा पळय न्ही रे, फक्त मागीर वचून कोणी तरी एक्सपायर्ड जाल्लो आसता तेजी बॉडी काडपाकूच यूज जाता. इन शॉर्ट ओके, ते आमी ऑन बोर्ड तांकां घेवपाचो म्हणजे टायअप करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. नेवी कडल्यान आमी घेता आनी प्रायवेटूय आमी टायअप करून दवरला. पण तेज्या खातीर ते इन्सिडंट जावचो न्ही म्हणून जी प्रिकॉशन घेवपाक जाय म्हाजी त्या खातीर लोकांक सरळ आसा की असल्या बाबतींत लोकांनी म्हणजे हरवळ्या सारकेल्या वॉटरफॉलाचेर पेंवपाक देंवचें न्ही. तरी लोक देंवता, असल्या वॉटरफॉलांनी कोणी देंवचें न्ही. बट आमी एक प्रिकॉशनरी बोर्ड जो आहा पळय न्ही तो तयार करून घे कलेक्टर आनी लावन सोडया. वचपाक बंदी ना, तेंच्यांनी आपली काळजी घेवची आनी देंवचें न्ही. Watch on Herald TV.